સ્પર્શ દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરિયે ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુજો સુમિયા હરિયે ઘડીએ તું આમ કાંદીતા દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવાન તું આમખા ભરતા દૈવિક સ્પર્શ આસા તુજા ત્યાં ઉતરાણ દૈવિક સ્પર્શ આસા તુજા ત્યાં શબ્દા દૈવિક સ્પર્શ આમચા મગ્ન દૈવિક સ્પર્શ આમચા કુટુંબ દૈવિક સ્પર્શ આમકા મેલતા પેલ્યા થાય દૈવિક સ્પર્શ આમકા મેલતા તુજે થાય દૈવિક સ્પર્શ તુએ ધનિયા નવ્યા જીવન તું આમકા ભરતા ભગવાન મોરિયે દેવા છે માયે ભગવાન મિંગેલી ભગવાન દેવદૂતાનો ભગવાન સુવામ સ્નાનિકા ભગવાન સુસે ભગવાન પેદ્રુવાની પાઉલા ભગવાન આંદ્રે ભગવાન સુવા ભગવાન
भगवान मरी मग्दलेना अपसत विनती कर भगवान इस्तेवा अपसत विनती कर भगवान इनासा Bhagavant Loresa Abapasalvinatita Bhagavant Perpetani Felicita Abapasalvinatita Bhagavant Agnesa Abapasalvinatita Bhagavant Gregori Bhagavant Agustini Amapasalvinatika Bhagavant Atanasa Amapasalvinatika Bhagavant Vachila Amapasalvinatika Bhagavant Martina Bhagavant Benedicta Amapasalvinatika Bhagavant Franciscani Dominga Amapasalvinatika Bhagavant Francis Savera Amapasalvinatika Bhagavant Swamari Viyani Amapasalvinatika Senache Bhagavant Katarina Amapasalvinatika Avilache Bhagavant Teresa Amapasalvinatika Bhagavant Alfonsa Kolkata che Bhagavant Teresa Amapasalvinatika Bhagavant Juan Paul II Amapasalvinatika Bhagavant Arnold Anisuse Amapasalvinatika Bhagavant Susevas Bapa Amapasalvinatika Bhagavant Helena Nichosefa Amapasalvinatika Devachasames Santambuktano Amapasalvinatika Tulchi daya dako Nivaram ka ye somya Sarvai tantli Nivaram ka ye somya Sarpat kantli Sasnacha mornantli Nivaram ka ye somya Tue moncha saim getlele vorvi Nivaram ka ye somya Tucha mornani punarchivan pona vorvi Nivaram ka Ovitratmya chadenya urvi Nivaram ka ye somya Ami patki Tujilagi malka aikam ka Tue vinsulyan povit karmo Tujilagi malka aikam ka
Tuca noi îmbrăghim să-L munce ca Tu ce lagima ta ai cânta, Cisu, ci via deva cea puta. Tu ce lagima ta ai cânta, Hrista ai cânta, Hrista ai cânta, Hrista dăin ai cânta, Hrista dăin ai cânta. Bani să te gărea. Haleluia, aleluia, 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 Praise the Lord. Hallelujah. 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 Kaliyapittun deva kargandiviya. Krishnadei magal bhavana ani binino. Sant bhaktu ki tyag mulne ek savalasa. Santan ki tyag man, santan ki tyag gauro. Ani murye vishand asas. Ani todin savala melle anga termi sant ki tyag gimulne. Yashikune illo suvel tri. Amin iar creia. Santa ankitea agman, ami man dimunșa care însărd, povit pusă kite munda. Santa vision, povit pusă kite munda, melle ang dimunșa misa vision de te amin zana zaije. De cum savala matra slear pavana, amce savala bavard da camin zap sudi zai, zap zai. De cum da, sant bhakt kite ag, va santa ank va ma melle ang misa ankitea ag, ek savala hame misarche. Avam o macas cărce, azi amii amcan suvisaria, amso bhavart kiten sangta. Amii amci bhavart ci usaharni kartana amii kite muntau. Amso bhavart amii konatei vect kartau. Triyek devatei, bap putani, pavidratmo. Puna krek, tas bhavart ca usaharni intu, tode sangti asat. Kisulio sangti? Bap, putu, povidrat mea, tei am so bavart usarele uprant, ami muntau, kide satmanda povidrat mea, magir? Catolic? Ami bavart magullo, catolic povid sabende. Ami bavart magullo, eagers maten, ami lanas sanam kaville, deu mandirak, ani dei am si tis salis isanche ami burghi, lan ami, am sa odilani bavart magullo, am cam bavard tu maglo city center and nahi, big bazar and nahi, kahin hai riza gyani nahi, you see. Tar am so bavard ami swikar kelo eagers matende, ani am ka ee dev mandirak velle, ani aaz ami riye kadisa wo bavard vyakt kartam, satmanta muntam, kali satmanta mulhari puro, satmanta pavitrat mya, katolik pavit sabek, magir? Kale muntam? Am bhaktan so ek tar mulara kale sant bhakt matrigi bhaktan so ek tar mulyar tantu kitle bhag asat kitle bhag kitle ek gi don gi tin tin ek nahi so communion of saints mulyar bhaktan so ek tar tin hant asat man jale So ami bavart tu sardana munta bhaktan so ektar kitle padi ami sumzon astana yen khela punasya mahinya november mahinya santam bhaktan ke ami man khela ek tarike re dusra tarike re ami november che dusra tarike re melya ka tirwa ami antar lya bavart sanga tir magla srimishri chi bed khela todi jana usun magta ulavati ani buri karne ti nisa ki bo aprubai chami vasau Am mai bilan, am mai mucar, vole dau.
आनी हांगासर भोगतां सोयेकतार म्हळ्यार तेंस आमी म्हळां तो बावार्थ आनी इट्स अ मॅटर ऑफ फेथ भोगतां सोयेकतार मागीर कातोली भोय सभे भोगतां सोयेकतार भोगसने कुडीचे पुनर्जीवन पावन आनी सासनाचे जिवीत हो आमचो भावार्थ देखून आमच्या भावार्थाक कोणी सवालां करतना आमचो भावार्थ आमी सारकें समज जाय आमी शिका जाय आनी सवालांक आमी जापी दी जाय सोदी जे देवान आमकां शिकयलां आज आमी म्हळ्यार हांव शिक्या भक्तांक सोयेकतार कम्युनियन ऑफ सेंट्स आतां हातूंत कोण सकड आसात पवी सभेची दोतोन आमकां सांगता तीन हंत आसात घरा वचून एक बूक उक्तें करा बायबल ना तर बायबलांत सर आसा बायबलाचेरच आदारीत आनी एक बूक आसा कॅथोलीक पवी सभेची दोतोन सी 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 कॅटेकिझम ऑफ द कॅथोलीक चर्च आनी तातूंत 954 नंबर खानू आसा भक्तांचो एकतार वा पवी सभेचे तीन हंत कसले थंय बरयलां तीन हंत कम्युनियन ऑफ सेंट्स तीन हंत कसले नंबर 954 तीन हंत थंयसर ह्या नंबरान बरयलां पवी सभेचे तीन हंत आसात पयले थोडे शिस संवसार यात्रीक जावन आसात कोण ते यात्रीक कोण पिलग्रीम चर्च कोण ते आमी एकतार म्हणटा हांव न्ही कुंभाराचें गीत खंयचें न्हय यात्रिकामी सोर जावन आसा पयान करता तो आमी एक हंत जेजूच्या कुडीसो जेजूच्या मिस्सी कुडीसो बॉडी ऑफ गॉड क्रायस्ट ऑर चर्च पवी सभेचे तीन हंत म्हळ्यार जेजूच्या कुडीचे ते एक कूड आमी एफेसकरां बरयल्लें पत्रा वस्वर 4:4 ओळ आमी काडया आमी आमकां आसा एक पवी स्नान एक कूड आमी कातोलीक पवी सभा म्हळ्यार आमी म्हणटा हांव 4 शब्द पवी सभा 1 एक पवित्र कातोलीक आनी आपोस्तोलादीक देखून पवी सभेत हांव भायर गेल्यार तांकां एक म्हूण सांगूंक जायना देखून पवी सभे ते आसचे पवी सभे ते आमी भावार्थ मागिल्लो देखून पवी सभेचे तीन ह्या पवी सभेचे तीन हंत जेजूच्या मिस्सी कुडीचे सांदे म्हणून आमी ओळखूचे एफेसकरां बरयल्लें पत्र आवस्वर 4:5 आमी काडया 5:5 कितें बरयता तुमकां सुमेस्तांक आसा एक सुमी मागीर एकच भावार्थ एकच पवित्र स्नान आमकां आनी एक दोन पवित्र स्नान नात जेजूच्या नांवान एकच आमी ल्हान आसतना आमकां दिल्लें सो आमकां आसा एक सुमी एक भावार्थ एक पवित्र स्नान मागीर एकच देव तो सुमेस्तांचो बाप आमी एक हंत आमी यात्रीक आमी आसून झुजून आसा आमी इंग्लिशान आनी एक शब्द वापरता ताका पिलग्रीम म्हळ्यार यात्रीक पूण आनी एक शब्द आसा खंयचो शब्द कोणाय कोत्ता गे बरो शब्द इंग्लिशान वापरतात आमी म्हणयेत कोंकणींत ती तर्जुमो करयेत पिलग्रीम यात्रीक आमी म्हळें पण आनी एक शब्द आसा जी आमी जिवंत आसा आमी एका हंतार आसा आतां ताका आमी आनी एक शब्द इंग्लिशान वापरचो मिलिटंट चर्च म्हणून मिलिटंट म्हळ्यार घालें आतंकवादी न्ही मिलिटंट म्हळ्यार झुजून आसा आमी आमी झुजारी आमी झुजून आसा आमचें झूज अखेर जावना एक दीस आमचें झूज अखेर जाता केदळा हें आहलें पुरो पुख जाता एक बडी सो तेदळा आमकां कळटा आनी हांव परच्या एका हप्त्याच्या कोर्साक हांव गेलो हिलींग एन्ड डिलिवरन्स मुखल्या दिसांनी सुनवार हांगासर येया एका सुनवार हांव विशेश शिकोवन हाडन येता हांगासर खर्सस म्हणून खर्सस म्हळ्यार शिराप आतां हांव केदळां दिता म्हणून हांव सांगिना कित्याक एक सुनवार तुमी येजे कोणाक जाय तुमी येजे कश्ट काडीजे हांव ही कश्ट काडता इल्लें सो खंय कोर्सां घेता खंय इल्लें शिकता
आनी शिकिल्लें तुमकां हांव हांगासर दितां. देखून तुमी येया, सोनवाराचें येया, हेरांक सांगा आज थोडीं जाणां आमी वी आर अंडर कर्सस. सो सुमिया ते आमचे शिराप आमी खडयेत, सुमा करयेत. जेजू शिरापलेलो जालो देखून ही शिकोवन थोडे शिराप आमी मागोवन घेवचे आसात. थोडे फुडें आमी म्हळां आसतलें हांवें मेल्यार बरें आसलें. यु आर अंडर कर्स. थोडे फुडें तुवें चिंतलां हांवें जावं बरो हांव कित्याक जल्मलो. यू हॅव कर्स्ड युअर मुवमेंट ऑफ बर्थ. आनी हें कशें काडचें? यू सी बायबलांत हें सगळें आसा, पवित्र पुस्तकांत. आनी एक विशेश बरी खबर कितें गे म्हळ्यार जेजू थंय सक्कड समाज जाता. सो जेजू थंय शिराप वेतात. सो वी वील लिसन. ताची एक वर जायचें, ताका एक वर की देड वर जायचें ती शिकोवन दिवं. आनी हांव थंय सर वेता आसतना एक संगत म्हाकाय उगडापी जाली त्या कोर्सान. आमी आतां मिलिटंट चर्च झुजोन आसा. हांव मगाळ बाबा आनी भयणी आमी आज कितें करियेत आमी खरी जाय. फाल्यां आमी सरल्या उपरांत आमकां कांय करूंक जायना. जजमेंट, तूं उबो रावन तुजी जडती. आयदर यू आर ब्लॅक ऑर व्हायट. तूं एक सीएम कोणाक ना जाल्यार. आनी ही जडती कोणे करची? देवान करी जे म्हणना आमची जडती जाता. तुजी म्हजी जडती जाता. देखून आज आमी कितेंय उड्डोंक ब्रो, आमी इगर्ज मते बरो झुजोंक ब्रो, आज आमी वसोंक ब्रो, वांगडी वाडदन गेल्यार मोगाळ बाबा. आनी वेन यू डाय तूं मरतना कितें करताय? मोगाळ बाबा आनी भयणी आज आमकां सोम्याच्या दयेचेर काकूळ तूं आमी मागीत. आज आमी बरवसो दवरयेत. मरतना बरवसो दवरूंक जायना. देवाचें उतर म्हणटा इसाया प्रवचनाचो ग्रंथ वसवर 30:8 काडा. इसाया 38. देखून आज आमी कितले उपराटूंक वा आज आमी कितले मागीर भोव मारूंक आमी ते हें करूंक कितलेशें आमी तशें जावचें न्ही. आमी भावार्थी इगर्स मतेन भावार्थ मागला. एक पवीस नान, एक देव आनी बावर्दच्या संगतींत आमी घट्ट आसा जय, थीर आसा जय. देखून आनशी तांची शिकोवन आयकोन न्हय आमी दंडलचे न्हय. हांगासर बरयलां इसाया प्रवचनाचो ग्रंथ वसवर 30:8 18:19 ओळ काडा. इसाया 38 18:19 ओळ कित्याक? कित्याक पाताळ तुजी स्तुती करूंक पाताळ तुजी स्तुती करूंक सकाना. पाताळ सकाना. मरण तुजी वाकणी करूंक सकाना. मरण तुजी वाकणी करूंक सकाना. फोंडान देवतात ती. फोंडान देवतात ती. तुजे दयेचेर भरवसो दवरूंक तुजे दयेचेर विश्वास भरवसो दवरूंक सकाना. पळया फोंडान देवल्या वेळार तुका कांय करूंक जायना. तुका फोंडाक वचूंक जायना. आनी एकल्यान गेली जे न्हय गे ससना सो विशे सर्वेस पोरा ताका लाभ. तुका मागोवंक जायना. आज मागीर येत आमी. आज एक दीस आमी येता रेतिरेक येता टू प्रे. आज आमी मागिल्ले आमकां उपकाराक पडतले म्हणून आमी पाती येवन आसा. बरवसो आज आमकां बरवसो आसा. आज आमी काकुळत मागीत. आज आमी बरेंकन स्तुती करियेत. आज आमी देवाचे उदर वाशियेत, नियाळयेत. आज आमी बरें करियेत. पूण एक दीस आमी अंतरतना आमी कांय करूंक जायना. तुका हेरां घालतली आनी फोंडा गेल्या उपरांत तुका देवाच्या दयेचेर बरवसोय ना. तुका दवरूंक जायना. देखून तुजे खातीर आनी एक अंत आसा. देखून यात्रीक मात्र न्ही आमी. देखून भक्तांचो एकतार म्हळ्यार आमी मात्र न्ही. आतां आनी एक वांटो आसा, दुसरो वांटो खंयचो तो? थोडे जण खंय आसात? आमी मिलिटंट म्हळ्यार झुजारी. आमी यात्रीक. आमकां आज मागीर आमकां घालें काकूळ तूं देवाच्या दयेचेर बरवसो दवरयेत. आतां दुसरो हंत आसा तो जावन आसा. पवित्र सभा आमकां सांगता नंबर 954 हांवें म्हळें थोडे मेल्यात आनी नितळ जावन चार आसात. थोडे मेल्यात आनी खंय आसात? नितळ जावन चार आसात. खंय आसात? ताका आनी एक नांव आसा. खंय आसात ते? फुलगत्रींत आसा. तांचे खातीर घालें करीजे मागणें करीजे. थोड्यांनी सवालां मात्र केल्यान सवाल करतले मोगाळ बाबा आनी भयणी मागतात आसतले. प्रेजलो तांचे खातीर मागीजे. ते मेल्यात, ते नितळ जावचे आसात. तर तांकां मागोवंक जायना तर आमी मागचे. देखून आज आमी मिसां दिता.
आणि हे काय आमचे आजकालचे नाही, पोवीस सभेच्या सुरवेळ धावणी असा. आणि बायबलान बरयला, खंय बरयला बायबलान? तोबीदच्या ग्रंथान असा. पण मेक्काबेवचो ग्रंथ घडा, मेक्काबेवचो दुसरो ग्रंथ, दुसरो पुस्तक, सेकंड मेक्काबीस अवस्वर 12:40 आणि 2 तावन घडा. मेक्काबेवचे पुस्तक अवस्वर 12:40 आणि 2 तावन 40 आणि 6 आम्ही वाचया, तुम्ही ऐका, कोणे वाईब लढू ना. उपरांत ऐका कितें बरयलां, एक जुदास नांव असो जुदेव तो कितें करता. उपरांत ताणी प्रार्थना विधी सलयली, प्रार्थना विधी सलयली आणि केल्लो अपराध पुसून काढूंक विनंती केली, केल्लो अपराध पुसून काढूंक विनंती केली. मागीर वीर जुदासान आपल्या सैनिकांनी पातकातावून पयस रावूंक तांकां ताकीद दिली, वीर जुदासान आपल्या सैनिकांनी पातकातावून पयस रावूंक ताकीद दिली. मागीर कित्याक मेल्ल्या मनशाच्या पातका वरवी खडलेले ते ताणी आपल्याच दोळ्यांनी देखले. ओके, मुखार वाळीस आणि 3:43 उपरांत ताणी आपल्या सर सैनिका कडसो दुडू जमो केलो. सैनिका कडसो दुडू जमो केलो जुदासान. मागीर आणि सुमार 2,000 रुपयांची द्राखमा 2,000 रुपयांची द्राखमा पातकाच्या फारीकपणा खातीर बलिदान भेटोंक जेरुसलेमाक धाडून दिले, जेरुसलेमाक धाडून दिले. ताणें दुडू जमोकन धाडून दिले. मागीर कालें गेलें, पुनर्जीवनपण मनांत दवरून. पळय आतां आयका, पुनर्जीवनपण मनांत दवरून ताणें ही भोव बरी आनी श्रेश्ठ करणी, ताणें ही भोव बरी आनी श्रेश्ठ करणी गेली. जुदासान पुनर्जीवनपण मनांत दवरून अशें केलें, ही भोव बरी श्रेश्ठ करणी केली. मागीर कित्याक जुजान मेल्लेले नव्यान जीवन जातले म्हूण ताका भरवसो नातलो जाल्यार मेल्ल्या पासून प्रार्थना करचे व्यर्थ आणि पिशेपण जाते. जुजान मेल्लेले नव्यान जीवन जातले म्हूण ताका भरवसो नातुल्लो जाल्यार मेल्ल्या पासून प्रार्थना करचे व्यर्थ आणि पिशेपण जाते. पूण कितें बरयता, पूण ताचो उद्देश, ताचो उद्देश पवित्र आणि भक्तीन भरलो, भक्तीन भरलो. मागीर कित्याक देव भक्तींक मेल्लेल्यांक एक वर्ते इनाम राखून आसा म्हूण तो समजलो. कित्याक देव भक्तींत मेल्ल्यांक, आमी देव भक्तींत आसा गी, देव भक्त आणि देव भिरांत पवित्रत्मेची देणी. डोंट फॉरगेट, पवित्रत्मेची देणी कोणाकडे असात तांकां देव भक्त असा, पवित्रत्मेची देणी कोणाकडे असात तांकां देवाची भिरांत असा. देवाची भिरांत म्हळ्यार हेर भिरांता बरी न्हय, आका इंग्लिशान म्हणटात होली फियर. होली फियर म्हळ्यार देवा मुखार आसतना ओ देव इतलो व्हड ओ, इंग्लिशान म्हणटात आनी एक शब्द वापरतात ओ म्हणून, ओ म्हळ्यार AWE, हा देवा मुखार उबो आसतना कितलो बरो देव. हांगा देव भक्तीन बरलेलो, देव काले मेल्लेले हांगा एक वर्त इनाम आसा रा म्हणून तो समजलो. लास्ट कितें बरयलां, हे परी 40:46 कितें बरयता, हे परी ताणें मेल्ल्यांक पदकांतली सुटका मेळचे खातीर पारीकपणाचें बलिदान भेटोवंक लायलें. ताणें मेल्ल्यांक पदकांतली सुटका मेळचे खातीर फारीकपणाचें बलिदान भेटोवंक लायले. हांवें म्हळें नंबर वाचता, 9:58 हांव वाचता, बरयलां क्रिस्तच्या सगळ्या मिस्ती कुडीच्या एकतारांत भाग्यता म्हणलें पतियेनेन पवी सभा तिच्या यात्रीक सांद्या सांगाता. यात्रीक आमी सांद्या सांगाता, क्रिस्तांव धर्माच्या सुरविल्या दिसात हांवनसु वर्त्या मानान मेल्ल्यांचें स्मरण करता. मेल्ल्यांचें स्मरण करता आनी कितें करता, मेल्ल्या पासत मागचें एक बोरी आनी फायद्या बरीत आलोचन, बोरी आणि फायद्या बरीत आलोचन. कोणे केली, जुदासान केली. आज कोण करता, आम्ही करता. फायद्या बरीत आलोचन तुम्ही करू ना जाल्यार करा, सुरू करा मागूंक. तशे खातीर मागया, कित्याक तांकां मागोवंक जायना. मागीर अशे मेल्ले तांच्या पातकाच्या बंदपासांतले सुटोवन दी म्हणून मागणी समर्पिता. मागीर तांचे पासत आमची मागणी आधार दितात मात्र न्हय, ताणी आमचे पासत करची विनवणी फळादीक करतात. Alleluia, Alleluia.